You are watching Goa TV 24. Member of this ward. आम्ही सगळी वर्साचे वर्सा एकेदी येता हिंगा आनी आयजू येयल्ली हा मागता तुमकां सगळ्यांक बरी भलायकी आनी फेस्ताची उन्नतीत करपी सगळी हेचो मिनींग हो आहा की आमी सदांच एकेदी रावन जो बीन कितें आमच्या मनान कितें वायट आहा तें पयस करून आमी हिंगा एकेदी येवन आमकां जे फेस्त आमचें आहा तें सदांच सोबोवचें म्हणून हेची फुडली दोन उतरां आमचो सांगतलो तुमकां सगळ्यांक तुमकां सांज यो बाप्तिस्ताची परब आवडयता आयज आमचे मिलाग्रीज बॉय खेरीत भाशेन वर्साचे वर्सा हो सांज यो आमी हिंगा घडोवन हाडटा आनी आमची आख्खी समुदाय आमी हिंगा एकठांय जावन हो सोमरमता हे फेस्ताक आनी एकूय नांव आसा तें म्हटल्यार मावोडेचें फेस्त जेन्ना नवीं काजारां जोडपी आसतात आनी तांकां वजें येता मावोडसून आनी त्या फुलां फळांनी नटयलेलें हें फेस्त तेच परी आमची आयज नेवी काजारां आमचे मदें आसात कॅजिटन आनी वेलेरी जी नेवी काजारां आयज ती हांगा एकठांय आसात आनी तांचे वरवीं आमची मिलाग्रीज बॉयजाची खुशालकाय अदीक आनी अदीक वाडल्या आनी अशीच आमी सदांच एकवटान मोगान सदांच खुशालकायेन जिवोवची म्हणून सगळ्यांक तुमकां विवा साजा आवडे